भोवशे साक्षी गवंडीचे घरा आयलेलो आसा आनी घरा येवपाचो एकूच हेतू आसलो की साक्षी गवंडी हे वेट लिफ्टिंगान गोंयचे पेडण्याचें नांव काडपाचे प्रयत्न करता आनी ताका एक प्रोत्साहन दिवपाक आनी तेणी जे आज पर्यंत जे ताका ह्या वेट लिफ्टिंगान जे जे ताका पुरस्कार मेळ्ळा त्याच्या बद्दल आमकां अभिनंदन तेजे करपाचें आसलेलें आनी तशेंच ताका एक प्रोत्साहन दिवन ताका ज्या फुडली जी वाटचाल आहा ह्या खेळांत तेजें स्वप्न ह्या खेळांत फुडें वचपाचें ताका खंय तरी आमची थोडीशी ती हातभार लावचो हो विचार करून आमी आयज हांगा जमलेले आसा। हांव चिंतता की अशीच जर आमच्या पेडण्यान अशीच भुरगे यूथ जे आहा जर तांकां आमी एम्पावर केले खेळांत शिक्षणांत किंवा खंयच्याय क्षेत्रांत कला क्षेत्रांत जर एम्पावर केले तर ते आपले आयुश्य तेंचे बरें जातले तशेंच पेडण्याचें नांव मोठें करतले अशी हांव आशा बाळगता।